इजायास 60:5 आवसूर देवाची म्हणसुबी पावत येता. म्हजी बूद मागूंक येनासली तांकां हांवें म्हजी सोरशीं येवंक दिली. म्हाका सोदिनासली तांकां हांवें म्हजें दर्शन दिलें. म्हजें नांव घेनासली त्या राष्ट्रांक हांवें म्हळें, हो पळय हांव आसां, हो पळय हांव आसां. आपणाक मोतीन मारता तशें वायट मारूंक धरता तसल्या फितोर लोकांक दर दिसा हांव म्हजे हात विस्तारतलो. म्हाका राग हाडटात तसलीं कर्तुबां म्हजे नदरे मुखार हो लोक करीत आसा. बागांनी आपले योद्न भेटयता, विटांचेर धूप लासता, मेल्ल्यांच्या समाधी मदें जियेता, काळुकी कोनशांनी रात काडटा, दुकरांचें मांस खाता आनी आपल्या ताटांनी अशुद्ध जिनस घालून खाता. ती अशें सांगतात, पयस राव, म्हाका हात लावं नाका, ना तर म्हजी पवित्राय तुका लागत. असलीं उतरां म्हाका फुगार करपाचो धुंवर, सदां जळतो उजो. पळयात, म्हजे मुखार अशें बरयल्लें आसा, हांव तांचो सूड घेतलोच, तांकां दागून दितलो. अशें केल्या शिवाय हांव ओगो रावपाचोच ना. तुमच्या गुन्यांवाक आनी तुमच्या पुर्वजांच्या गुन्यांवाक बराबर खास लायतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. तांणी पर्वतांचेर धूप लासला, दोंगरांचेर म्हजी निंदा केल्या. ह्या तांच्या कर्तुबां पासत माप भरोसोर हांव तांचो सूड घेतलो. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, दाकांनी रोस आसोसोर लोक म्हणटा, आरे त्यो भायर उडोव नाकात, तातूंत आमकां आशिर्वाद आसा. तशेंच हांव म्हज्या सेवकां खातीर करतलो, तांचो सगल्यांचो नाश करचो ना. जाकोबा थावन सोंसोत उपजयतलो आनी जुदा थावन म्हज्या पर्वतांक दायजी उत्पन्न करतलो. ते म्हज्या वेंचलोल्यांच्या हातांत पडटले आनी म्हजे सेवक थंय ठिकाण करून रावतले. म्हाका शेरोणां येतले म्हजे पोरजे खातीर, शारोण हिंडाक चोरवाचें मोळ जातलें. आकोराच्या वळांत गोरवां विसो घेवंक पावतलीं. पूण जीं कोण तुमी सर्वेस्पराक सोडून वेतात, जीं कोण तुमी म्हज्या पवित्र पर्वताची पर्वा करिनात, जीं कोण तुमी गाद देवाक जेवणाचे मेज मांडटात, जीं कोण तुमी मेनी नशिबाच्या देवाक भरशिल्ल्या सोऱ्याची पिवण पात्रां भरून दितात, तुमकां हांव तोरवारीन कापून उडयतलो. तुमी सगळीं मान बागावन कापाकापीक वेतल्यात, कित्याक हांवें तुमकां उलो केलो, पूण तुमी म्हाका जाप दिली ना. हांव उलयलों, पूण तुमी म्हाका कान दिवंक ना. जें म्हज्या दोळ्यां मुखार वायट तेंच तुमी केलां, जें म्हाका मांदोवना तेंच तुमकां मांदलां. देखून सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, म्हजीं चाकरां जेवणां करतात म्हूण तुमी पळयतल्यात, पूण तुमी जाल्यार उपाशी उरतल्यात. म्हजीं चाकरां बरीं पियेतात म्हूण तुमी देखतल्यात, पूण तुमी ताणेन सुकून वेतल्यात. म्हजीं चाकरां खुशाली करतात म्हूण तुमी पळयतल्यात, पूण तुमी जाल्यार लोजेन बरोवन तोंड धांपतल्यात.
म्हज्या चाकरांक हांदून बरीत काळजान उलासतना तुमी आयकतल्यात, पूण तुमी जाल्यार काळजाचे खोंतीन किडोंची मारतल्यात. तुमी दवरतल्यात तें तुमचें नांव घेवन म्हजी वेंचलोली असो शिराप घालतली. सर्वेस्पोर देव तुमकां जिवेशी मारून उडोवं, पूण आपल्या चाकरांक तो दुसरें एक नांव दितलो. प्रितमेर जीं कोण आपणाचेर आशिर्वाद घालतात तीं सतेवोत देवाच्या नांवान आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं, आनी जीं कोण प्रितमेर सोपूत घेतात तीं सतेवोत देवाच्या नांवान सोपूत घेतलीं. कित्याक आदल्या वायटा विघ्नाचेर विसोर पडटलो आनी म्हज्या दोळ्यां मुखावेली ती नाच जातली. पळयात, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवी प्रितूम रचूंक वेता. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना, मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश भरीत जायात, सदां सदां काल आनंदान मुरगटात. कारण म्हजी नवी रचना म्हळ्यार संतोश जावचें जेरुजालेम आनी आनंद जावची म्हजी पोरजां. जेरुजाल्या खातीर हांव संतोश भरीत जातलों आनी म्हजे पोरजे खातीर आनंदान मुरगटतलों. थंय आनीक आयकूंक येवचो ना रुदनाचो आवाज आनी विलापाच्यो बोबो उहेली. थंय थोडेच दीस जियेल्लें भुरगें आनीक आसचें ना, न्हय म्हूण आपले पिरायेचीं वर्सां भरच्या आदीं खंयचीच मातारी मरची नात. 100 वर्सां जावन मरतल्या मनशाक तोरणी म्हणपाचें आनी 100रांक पावली ना त्या मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं, दाकांचे मोळे रोयतलीं आनी तांचीं फळां खातलीं. दुसऱ्यांक रावपाक घरां बांदची नात, दुसऱ्यांनी फळां खावपाक झाडां रोयची नात. म्हजे पोरजेच्या जिविताचे दीस एका झाडाच्या जिविता सारके जातले आनी म्हजी विंचलोलीं आपल्या हातांचीं फळां खातलीं. तीं निरफळीं वावुरची नात, वायट दीस पळोवंक पावतलीं. तसल्या भुरग्यांक तीं जल्मा हाडची नात, कित्याक तीं आनी तांचीं भुरगीं बाळां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद घेतलीं मनशां. तांणी म्हाका उलो करचे आदींच हांव जाप दितलों, तांची प्रार्थना सोमचे आदींच हांव ती आयकतलों. लाणगो आनी मेंढुरलो सांगाता चोरवाक वेतले. पाड्या भाशेन शिव तोंड खातलो आनी सोरोप धूळ खावन आपलें पोट भरतलो. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोण कोणाकूच दूख दिवचो ना, कोण कोणाकूच वायट करचो ना, उलयता तो सर्वेस्पर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.